सां पावलान कोलसे घरांक बरयल्या पत्रांतले वासाप. ह्या पासत तुमची खबर आमी आयकली थवळ थावन तुमचे खातीर आमी कळनासतना मागता. संपूर्ण आत्मीक जाणवायेन आनी अंतर्दृष्टेन देवाची कुशी तुमकां कळीत जावं म्हणून देवा लागीं आमचें प्रार्थन. अशें तुमची जिणी सोम्यांक फावो जाल्ली तसली जाताली आनी सर्व थरांनी ताका मानवाताली. देवाचे गुंड जाणवाये मारिफात सर्व तराच्या बऱ्या करण्याचो फळ दिवन तुमी वाडटल्यात. ताचे महिमे बरीत सक्तेन सर्व थरांनी तुमी बळवंत जावन येतल्यात आनी कश्टां मदें उल्हास बरीत दीग सोंसणीकायेन आनी शांतीन भरून उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचे देणें तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात. ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतले काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाडन पायल्यांत. त्याच ताच्या पुता मारिफात लाभता आमकां सडवून म्हणजे पातकांचे बोक्साणे. देवाचे उतार हें. सां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस गेनेसरेत सरोवराचे तडी सरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतार आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडातालो. तवळ सरोवराचे तडीक लागिल्ल्यो दोन दोनी ताणें पळयल्यो. पागी दोनींतले देंवून आपली जालां धुताले. तांतले एक दोनी सोडून ती सिमांवची दोन तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटून रावोवंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोनीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जाताच सिमांवक सांगलें, दोन गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देंवया. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टाल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता. जाळां उडयलींच मासलेची एक व्हडली रास जाळाक सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक जालीं. तवळ दुसरे दोनींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमोक करिशें तांकां हात भाशेन तांणी आपयलें. ते आयले आनी सांगातां मेळोवन दोनी दोनींनी तांणी मासली भरली इतली की दोनी दोनी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सर सोमया, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती सोमेस्त विस्मीत जाल्ले. तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आसलेले झेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवावी विस्मीत जाल्ले. तवळ जेजू सिमांवक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडा तूं मनशांक पागतलोय. दोनी तडीक हाडतच सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. देवाचे उतार हें.